जय श्रीराम। हांव जलेश राऊत। आयचो आमचो जो कॉन्सेप्ट आसा तो 12 ज्योतिर्लिंग, 12 स्टेटी आनी 12,000 किलोमिटर। आनी हे जो आसा आमी गोंयच्यान स्टार्ट करता। पयलीं आमी सावथाक वयतले म्हणजे रामेश्वरम, अशें करता करता उत्तराखंड करतले। ऑलमोस्ट 12 स्टेटी आमी कवर करतले। हितून 12 ज्योतिर्लिंग प्लस 4 धाम, 4 धाम मोठा धाम आनी छोटा धाम 2 दर्जे आसा ते। मला एक्सप्लेन करतलो खंयचे खंयचे ते। हांव इन शॉर्ट सांगता। आयज आमी बोडगेश्वराच्या पांया कडल्यान सुरवात करता। तसोच आमकां ब्रह्मानंद स्वामी महाराजांचो आशिर्वाद दिल्लो आसा। तेणी आमकां बरो पॉझिटिव्ह हे दिला आनी सक्सेस जातले अशें आमकां एश्युरन्स दिला। आयज सगळी मिडिया आमचे कडेन येयल्ली आसा। थँक्यू म्हणटा। आमकां मिडियाक आपोवपाचें रिजन म्हणजे लोकांक जागृत करपाक की 12 ज्योतिर्लिंग करूंक शकता आनी प्रत्येक हिंदून ही घरांनी प्रत्येकान करपाची। आनी म्हाका दिसता बरें सांगून आनंद दिसता की हांव असो गोंयचे आमी 4 जाण हे पयले की एका टायमार 12 ज्योतिर्लिंग आनी 4 धाम करता। तसो आमच्या वांगडा आनी एक भाव आसा, तिणें ऑलमोस्ट 11 ज्योतिर्लिंगां केल्ली आसा। 11 ज्योतिर्लिंगां तेणीन केल्ली आसा आनी एकूच ज्योतिर्लिंग तेजें करपाचें उरलां। पूण तेणीन एट द टायम करूंक ना बिकॉज ऑफ हॉलिडेज। तेका 5 दीस हॉलिडे मेळटा, 6 दीस हॉलिडे मेळटा, तशी तेणी पार्ट इल्ली 3-4 अशी एट द टायम केल्या। पूण म्हाका सांगूंक खोशी भोगता की आमी 12 ज्योतिर्लिंगां आनी 4 धाम हे वांगडा करता। तितून व्हडली टेम्पल्स आसा ती करतले आमी, म्हणजे लायक अयोध्या, मागीर नैनिताल, अशी बारीक बारीक हायवे आमच्या रुटा सोडून एक 50 किलोमिटर जी देवळां आसा मेजर ती आमी कवर करतले। आनी एप्रॉक्सिमेट आमचे किलोमिटर जे आसा ते 12,000 किलोमिटर आसा आनी ते वयर सकयल जावंक शकता अशें आमी एक्स्ट्रा कितें करीत जाल्यार। टोटल आमचो रूट आसा तो 12,000 आनीक 35 to 40 डेज अशें आमी दवरल्या। एज पर आयडिनरी आमी 35 ते 40 दीस धरल्या। सो आतां फुडले रूट कितें आसा ते मॅपिंग केलां आमच्या राजेशान, तो तेच्या बद्दल तुमकां सांगतलो। आतां हितून आमी आसा म्हज्या वांगडा प्रदोष बोरकर, राजेश गांवकर, जलेश राऊत आनी दामोदर महाले। आनी ह्या आमी 4 जाणांनी हेच्या पयलीं असल्यो खूब ड्रायव्ह केल्ल्यो आसा। हो एक आमकां एक्सपिरियन्स आसा। तितून म्हणजे आमी पयलीं आमी केले हांगा महाकुंभ फास्टस्ट म्हणजे गेले आनी येयला। तशेंच आनी एक्सपिरियन्स म्हणून पळोवन आमी होल इंडिया रायड मारली फ्रॉम गोवा, काश्मीर, कन्याकुमारी बॅक। तेन्ना 10-11,000 किलोमिटर आसले। सो आमकां हे आमी सगळे फ्रेंड आसा ते कॉलेज फ्रेंड आनी एबव 50 सगळे आसा ते एबव 50। पूण आसा कॅपेसिटी आसा करपाची आनी करतले। देव बरें करूं। हांव राजेश गांवकर, हांव पुणेच्यान आसा। मुळात आमी आतां पर्यंत जी ट्रिप केल्या ते सगळे टुरिस्ट म्हणून केल्ले आसा। तर ही फर्स्ट टायम अशी ट्रीप आसा जी पूर्ण अध्यात्मीक स्वरुपाची आसतली। तितून सगळीं देवळांच जी 12 ज्योतिर्लिंगां आसा ते अध्यात्मीक दृश्टीन आमी हे म्हत्व जाणून ही ट्रीप ऑर्गनायज केल्ली आसा। बेजिकली कशें आसा की जेन्ना शंकराचार्य आसले तेंच्यांनी 4 धाम यात्रा ही तेंच्यांनी सुरू केल्ली, जेणे करून कशें की भारत आमचो वेगवेगळ्या तुकड्यांनी असो विभागलेलो आसलो, तर सगळ्यांक एक करपाक लागून 4 धाम यात्रा तेंणी सुरू केल्ली। म्हणजे बद्रीनाथ जावं द्वारकाधीश, सकयल रामेश्वरम आनी पुरी ही 4 धाम धरून तेंच्यांनी जे हें केल्लें की सगळ्या लोकांनी भोंवचें, एकामेकाक मेळचें आनी सगळी आमची संस्कृती जी आसा ती एकत्र जावची, लोकांक एकामेकाचो आदार दिसचो आनी भारत हो अखंड जावचो हो तेंचो उद्देश आसलो। तर तो एक उद्देशाचें एक सूत्र घेवन आमी फुडें सरलेले आसा की आमी एक ही परिक्रमा करची। आनी हेच्या बरोबर आमी हे 12 ज्योतिर्लिंग जे कनेक्ट केल्ले आसा। तर 12 ज्योतिर्लिंगां प्रत्येक ज्योतिर्लिंगाचें एक म्हत्व आसा। म्हणजे थोडे कडेन तुमचे अध्यात्मीक म्हत्व आसा, थोडी मनाची शांती आसा, थोडी शारिरीक तुमकां व्याधी आसता ते पयस जाता, थोडे तुमचे कौटुंबीक सौख्य तुमी सुदारूं शकता। अशे वेगवेगळ्या ज्योतिर्लिंगाची वेगवेगळी प्रसिद्धी आसा, महानता आसा। तर ती आमी एका माळेन अशी गुंफपाक सोदता आनी जेणे करून आमकां ह्या प्रवासांतल्यान आमचो शोध लागतलो, आमची निर्मिती खंयच्यान जाल्या, इतले सगळ्या देवांचे आमचेर जे आशिर्वाद आसा, तर तेंची राखण आमच्यान कशी आसा आनी ह्या स्वताच्या शोधा कडेन आमची एक वाटचाल आसतली। आनी निश्चितच ह्या यात्रे नंतर आमकां एक नवीन आयुश्याचें दृश्य आमचें स्वताक दिसतलें आनी त्या प्रमाणे आमी वेगळे तरेन जगपाक सुरवात करतले। ह्या आशेन आमी ही सगळी मित्र घेवन आमी ही परिक्रमा करता आसा।
तुमकां सांगितलें आसा ऑलरेडी की आमी ऑलरेडी 50+ आसा. फक्त आमी लोकांक सांगपाक सोदता की ही यात्रा म्हत्वाची आसा आनी खंयच्या वयाचेर जर तुमची इच्छाशक्ती आसा आनी वेवस्थीत नियोजन जर करीत तर तुमी तें वेवस्थीत पूर्ण करूं शकता. आनी हे विस्वास लोकां मदीं निर्माण जावपा खातीर आमी ही पूर्ण करून दाखोवपाक सोदता. इतलें आसलें. टूर कॉस्ट कितलो तुमचो जाता? पर हेड आमी सादारण बजेट 70,000 धरला. 1,80,000 आसता पूण जनरली आमी 70,000 कित्याक आमी आमचें कशें आसा की टुरिंगा भितर आमी मिनिमम खर्चाचेर लक्ष दवरता. आमी प्रत्येक कडेन आमी लोकल जेवण जेयता. म्हणजे आमी कितें हायफाय हॉटेलांत वचना, लोकल जेवण थंयचें लोकल कल्चरल आमी एक्सपिरियन्स करपाक सोदता. आनी प्रत्येक गोश्ट आमची शेअरिंग आसता. म्हणजे आमी केन्नाच जेवण घेता तें वेस्ट करिना, जाय तितलेंच घेता, कमी पडल्यार अजून घेवंक शकता. सो ताका लागून आमी प्रत्येक कडेन कॉस्ट कटींग करता. सो 1,00,000 वयल्यान आमी 70,000 पर्यंत हो टुराचो एक्सपेन्सीस जाला पर हेड आसा. 50 वर्षाच्या एजीचेर आता तुम्ही म्हटले तुम्ही हे करता सगळे मॅनेजमेंट. बेजिकली आसा की आमी ज्यांचे आतां म्हाजो मित्र आसा दामोदर, तेजे ऑलरेडी हार्ट ऑपरेशन जाल्लें आसा. सो ताका जे बेजीक मेडिसीन आसा ते आमी सगळे कॅरी करतले. त्या शिवाय आमकां बाकीचे कितें पॉसिबिलिटी आसा, वॉमिटींग जावंक शकता जावं ट्रॅव्हलिंगाक जे म्हण किट लागता, हे ट्रॅव्हल किटूय आसा, इन्क्लुडींग फर्स्ट एडूय आमचे कडेन रेडी आसा, जेणे करून आमकां प्रवास जो जातलो तो वेवस्थीत जावंक शकता आनी मेडिकल एमर्जन्सी कमीत कमी जातली हेची आमी काळजी घेतले. आनी बेजिकली कशें आसा न्ही, ह्या ट्रिपा भितर आमी प्रत्येक जाण एकामेकाची काळजी घेता. मेन म्हणल्यार आमी जेन्ना वयता तेन्ना आमकां स्ट्रेस नासता की कितें जातलें, आनी आमी 4 जाण वांगडा आसल्या कारणान आमची फॅमिली कॉन्फिडंट आसा की आमी 4 जाण कंप्लीट करूं शकता. कित्याक हेजी फॅमिली जाता बाकी खंय वचपाक ताका थोडीशी अडचण येता, कित्याक काळजी जातली काय ना. पूण आमी 4 जाण फ्रेंड्स आसल्या कारणान आनी 35 इयर्स आमी फ्रेंड्स आसा. सो वी आर व्हेरी शुअर की आमी एकामेकाची काळजी घेवन बरे तरेन कंप्लीट करूं शकतले. इतले किलोमीटर वता सर ड्रायव्हिंग कशा तरेन मॅनेज? डेली आमचें ड्रायव्हिंग जें आसा न्ही तें सादारण आमी 700 ते 800 किलोमिटर अशें टार्गेट दवरलेलें आसा. आमी प्रत्येक 200 किलोमिटरांनी ड्रायव्हर चेंज जातलो. जशें की सकाळीं आमी अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट करता, 6 सुरू करता, 6 ते 9 पर्यंत आमी एक 200 किलोमिटर कवर करता, कित्याक ट्रॅफिक कमी आसता. आनी तेन्ना मागीर ब्रेकफास्ट करता आनी त्याच्या नंतर अशें प्रत्येक इंटरवलाक आमी 200 ड्रायव्हर चेंज करून करता. आनी आमी एक कसो नियम दवरलेलो आसा की 7 ते 7:30 आमी गाडी थांबयता, गाडीक रेस्ट जाय आसता आनी मागीर आमी स्टे घेता. नॉर्मली आमी रातची अनलेस अंटील एमर्जन्सी जाल्या शिवाय आमी फुडलो प्रवास करिना. अदरवायज वी स्टे ऑलवेज एट नायट. ही जी आमी उपक्रम आसा तेजे भितर आमी एक म्हत्वाचो आनी एक उपक्रम दवरलो आसा की ज्या ज्योतिर्लिंगा कडेन वयतले थंयच्यान आमी एक मूठ माती घेवन येतले. जर देवान बळ दिलें, शक्ती दिली तर हांगसर आमी तेजी फुडें पुनर्निर्मिती जावंक शकता काय हेजेरूय प्रयोग करतले आनी ह्या मातयेचेर संशोधनूय करतले आमी, असो आमचो फुडलो विचार आसा. आनी त्या मागीर ज्योतिर्लिंगाचो एक गोंयान एक व्हडलो प्रकल्प जावचो हेका लागून आमी बाकी सगळी नियोजन करप चालू आसा. मूळ ती आमी जी माती हाडटले आनी ते अभ्यासा खातीर हाडटले आनी तेच्या नंतर तेजी स्थापना जावंक शकता, असो आमचो एक व्हडलो विचार आसा. तातूंतल्यान बारीक ही सुरवात आसा. तुमच्या आशिर्वादान सगळो प्रकल्प पूर्ण जातलो अशें मागता. हेच्या पयलीं वचून येयला, हय. इतक्या पयस वयता म्हणजे कुटुंबाचे म्हणजे घरान जी फॅमिली आसता तेंची खंय तरी एक हें आसता की इतके आमचे घरांतलो मनीस इतक्या पयस वयता, ते कडेन त्या दृश्टीन तुमी कशें कितें पळयता अथवा तेंचे तुमच्या बद्दल कितें मत आसता? एकदम बरो प्रश्न विचारले आसा की म्हाज्या फुड्यान सद्या म्हाजी आई आसा. बाईक आमकां सगळ्यांक मोटिवेट करपी आनी वच म्हणपी आनी सपोर्ट करपी आमची आई सदांच कितें करता. आतां पयलीं चल वयता मरे तुमी 12 ज्योतिर्लिंग, चल आपूण तुमकां तयारी, आपूण तुमकां हेल्प करता, अशी आमची आई. ही आई म्हाजीच न्हू, चौगांकूय सगळ्यांची आई. आनी सगळ्यांक हिचे ब्लेसींग आसा. प्लस आमची जी फॅमिली आसा, भाव बायला प्लस भयणी सगळ्यो आमच्यो इतल्यो कॉपरेटीव की चला तुमी सपोर्ट करता आमकां. आतां प्रत्येकान सुद्दां आतां कोणी लाडू केल्या, चक्रो केल्या, तेंचे एक म्हयन्याचे आमकां ऑलरेडी तेंच्यांनी पुरामीत करून दिल्लो आसा. आनी आमी इतले आमचे सेट केल्ले आसा, आमी इतले टूर मारलेले आसा की प्रत्येकाक जबाबदारी दिल्ली आसा. आयज तेणीन सायडीन बसला, तेणी फाल्यां तो स्टेरिंगाचेर वयतलो. रोटेशन आसा आमचें. तेणीन सकाळी फुडें उठून गाडी पुसप, मॅटिंगां साफ करप, हारसो साफ करप, नेक्स्ट डे दुसऱ्याचो टर्न येता. पण एवरी डे एकट्याक काम घातलेलें आसा. जो सायडीन बसता तो नॅविगेटर, तो वाट दाखोवप, फूल डे कितल्या डिस्टन्साचें हॉटेल आसा, हे सगळें आमचें प्री प्लॅन आसा. फाटल्यान बसता तेणीन फाल्यांचो अभ्यास कितें आसा तो करप. पूण आमी 4 जाण ते गाडयेन बसून टायम वेस्ट करिना. प्रत्येकाक जी जबाबदारी दिल्ली आसा ती आमी जबाबदारी करतात. आनी रोटेशन म्हणटा हेका एके लायनीन सर्कल आमचें चालूच आसता. दिसाक मिनिमम आमचे 600
एक वेळ म्हणल्यार आमी 1000 सुद्दां आमी केल्लो आसा, 1100 सुद्दां केल्लो आसा पर डे. तेन्ना 250-250 अशें पडटा आमकां एज पर रोड. आतां हिणें सांगल्या प्रमाणे समृद्धी हायवे आसा पळय 1000 किलोमिटर म्हणजे कांयच न्हू. यमुना एक्सप्रेस ताका 1000 किलोमिटर म्हणजे पूण आमी थकाना, पूण गाडयेक रेस्ट दिवपाक मातशें रावचें पडटा. बरे भशेन येवपाचें. हे चौगूय जाण बरोबर आसल्या म्हणटूच हांव खोशी. कित्या खातीर एकामेकाक पळयतात करतात ते कितें, पूण म्हाका दिसता आमगेर येयले म्हणून ते आमचेच कशें. तसो म्हाजो व्हडलो चलो पळय न्हू, तो पसून कितें म्हाज्याच बरोबर हांव ताका सांगता अशें तशें न्हू, तो मागीर हय म्हणटा, ही तशेंच तें अशें म्हाजो व्हडलो म्हणटा. हय अशें आनी कांय ना. तूं हेच्या पयलीं तुमी बी खंय खंय भोंवून येयल्ले आसात? आमी फक्त खंय शिर्डी, पंढरपूर आनी खंय आमी भोंवतले ते आमी इतकेच भोंवल्या. अक्कलकोट बीन हे भोंवता. म्हाका वर्साक एकदां ते भुरगे म्हजे खंय खंय घेवन वयता. आतां म्हजे नातू व्हडले जाल्या न्हू, व्हडलो नातू म्हणटलो आजी हांगा या, आजी थंय या. ते गेले म्हणटकूच म्हाका ते करता. तशें हांव सांगता तुमकां, ही सक्सेसफूल जावनी. म्हाजी ड्रीम आसा, आईक म्हाका केदारनाथ व्हरोन हाडपाची म्हाजी इच्छा आसा. सर बोडगेश्वरान सपोर्ट दिलो. फुडल्या वर्सा परत मिडिया येतली, म्हाका गॅरंटी आसा आमची इंटरव्यू घेवपाक दोगांची. जय श्रीराम. आयज आमी पळयता गोवा हो आमचो गोंयची भुमी गोमाते कडल्यान नांव पडलेलें आसा. गोवा ही परशुरामाची भुमी म्हणटा आमी, आनी गोवा ही अध्यात्मीक भुमी. आयज आमी पळयता की गोंयचे आमचे 4 सुपुत्र हेंच्यांनी बऱ्यापैकी 4 धाम 12 ज्योतिर्लिंगाची यात्रा येवजयल्ली आसा. आमकां हे गर्व आसा, आमच्या गोंयकारांक म्हापशेकारांक तरी गर्व आसा की हे अशे धाम जे आयज फुडें सरलेलो आसा. ही योजना आनी ही संकल्पना आपल्या तकलेन येवप म्हणजे खूब भाग्य आसा. खंय तरी तेंच्यांनी बरें पुण्य कार्य केल्लें आसा म्हणून योजना तेंच्या आयज तेंच्या तकलेन येयल्ली आसा. आमी तेंच्यांनी सुरवातीकूच आमचे गोंयचे धर्मपीठ, आमचे तपोभुमी, तेजे आमचे पिठाधीश्वर पूज्य सद्गुरू आमचे गोवा स्वामी पूज्य सद्गुरू ब्रह्मेशानंद स्वामी महाराजांचो तेंच्यांनी आशिर्वाद घेतला. आणि आयज राखणदार बोडगेश्वराचो आशिर्वाद घेवन ते आयज आपल्या यात्रेक सुरवात करता. हांव आमच्या सगळ्या गोंयच्या भावा कडल्यान, आमच्या गोंयकारां कडल्यान तांकां शुभेच्छा दिता. तांकां सगळ्या गोंयचे शुभेच्छा दिता आनी तांकां तेंची यात्रा ही सुखरूप जावची आनी सगळ्यांक तेणी ह्या 4 धाम आनी 12 ज्योतिर्लिंगाचो आशिर्वाद घेवन आमकां गोंयकारांक दिवचे आनी इतलेंच मागून तेंची यात्रा सुखरूप जावची अशें मागता. जय श्रीराम. ज्योतिर्लिंग हे आता 3रे ज्योतिर्लिंग आसतले. रामेश्वरम फर्स्ट, मल्लिकार्जुन सेकंड, हे मागीर 3रे. बी तशेंच फुडें पावून काशी विश्वनाथ टेम्पल, मागीर अयोध्या, ऋषिकेश, मागीर हांगा आमचे केदारनाथ हांगा ट्रॅक आसतलो. मागीर तशेंच पळोवंक गेल्यार हांगा मागीर 4 धामाची यात्रा हांगांतल्यान सुरू जातली. केदारनाथ, बद्रीनाथ ती हांगांतल्यान सुरू जातली. मागीर तशेंच आमी हांगा डायरेक्ट पावल्या उपरांत फाटीं आमी कांय घालूंक ना, कित्याक गाडयेचो धूळ बी चड हे जाता. आमी हांगा पावतले उज्जैन, महाकाल, हे एमपी 2 ज्योतिर्लिंगां आसा, महाकालेश्वर, ओंकारेश्वर. सो तशेंच थंयच्यान मागीर पावून आमी हांगा द्वारका, हे 4 धामांतलो हो सुद्दां बडे धाम छोटे धाम आसा, तितूंतलो धामांतलो सुद्दां हो एक धाम जाल्लो आसा. मागीर तसो तो नागेश्वर, सोमनाथ. मागीर सोमनाथच्यान आतां महाराष्ट्रा बी वयता जाल्यार आमकां मदीं एक फेरी मेळटा, ती हजिरा पोर्ट म्हणटात तेका, रोरो फेरी. ती सपोज तूं फेरींतल्यान वयता जाल्यार एप्रॉक्स तुजे 400 किलोमिटर सुमार डिस्टन्स कमी जाता ती फेरी घेत जाल्यार. ते फेरीचें बुकींग बी आहा ते सगळें ऑनलायन करप आसता. मागीर महाराष्ट्रान पावल्या उपरांत 3 ज्योतिर्लिंग, मागीर त्र्यंबकेश्वर, भीमाशंकर, ग्रिष्णेश्वर. सो ही टोटल आतां आसा ती 12 ज्योतिर्लिंग आसा. आनी हेजे टोटल किलोमिटर पळोवंक गेल्यार 12,500 सुमार किलोमिटर जातले. एप्रॉक्स जर्नी टायम रफली मिनिमम फास्टस्ट करूंक शकता जाल्यार 28 दीस जाय. आनी मागीर एक्स्ट्रा रेस्ट डे, गाडी सर्विसींग हे ते बी करून तुमी कन्सिडर करता जाल्यार मॅक्स टू मॅक्स 35 डेजान ही जर्नी कंप्लीट जातली. येस, थँक्यू. एक ग्रूप फोटो